सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सामर्था परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. मार्काचो शुभवर्तमान आवसवर 6 आणि वळ 14 ते 29 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 6 verses 14 to 29. हेरोद आणि जेजू. इतल्या जेजूचें नांव सगळ्यान गाजतलें जाल्ल्यान ताच्या विशयांतली खबर हेरोदराच्या कानांत पडली. थोडे म्हणटले स्नान जाता जुवांक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला, देखून असर्यांक करचो ह्यो पदव्योय ताचे थंय जिव्यो जाल्यात. हेर थोडे तो एलिया म्हणटले, आनी थोडे तो एक प्रवादी, आदल्या काळाच्या प्रवाद्यां बरी एकलो म्हणटले. पूण हेरोद जेजू विशयांत आयकून हांवें शीस कापुल्लो जुवांव आतां मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला म्हणटलो. स्नान जाता जुवांवचें मरण हेरोदिनस जण धाडन जुवांक धरयल्लो आनी कैदी करून ताका बंदीन घाल्लो. आपल्या बाबा पिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण. हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो, पूण तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांव ताका सांगलें. देखून हेरोदियास जुवांवचेर द्वेश दवरनासली आनी ताका जिवीशी मारूंक सोदतली, पूण तिका हें साध्य जालें ना. कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हणून वळखून हेरोद ताका भियेतलो आनी ताका आपाय गडान अशें राखतलो. साबार फावटी जुवांवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें, तरी पूण ताका तो खुशयेन आयकतलो. क्रमेन हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिल्यांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणासालांत येवन नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली. तोळ रायान ते चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्मान सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राज्याचो अर्द वांटोच मागची तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागो म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान जाता जुवांवचें शीस विचार. तक्षणाच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एका तापकांत स्नान जाता जुवांवचें शीस दिजय म्हणून राया लागीं मागी लागली. हें आयकून राय कंतिश्ट जालो, पूण आपणें घाल्ल्या सोपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्यां उजेर दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतार मोडूंक ताणें खुशी व्हेली ना. देखून तक्षणाच ताणें एका पाऱ्यागाराक जुवांवचें शीस हाडी जय म्हणून फर्मान दिवन धाडलो. ताणें बंदेंत वचून जुवांवचें शीस कापलें आनी तें एका तापकांत घालन चलयेक हाण दिलें. चलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुवांवचें शीस आयलें आनी तांणी ताची कूड व्हरून निखेपिली. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच. खरो देव नीज देव एकच देव, काली तोच, आजी तोच, फाल्याय तोच, सदां काळी तोच. देखून ताजें उतारी काली तेंच, आजी तेंच, फाल्याय तेंच, सदां काळ तेंच. तें बदलना, कित्याक देव बदलना. 2 हप्त्यां पयलें एका हांगा मागण्याच्या एका भयणीचे म्हाका फोन आयलें. फादर कुटुंबांत कार्य आसा, आज रोस आसा, पुरो इतर काजार आसा,
रोसाक भुरगीं गेल्यांत, म्हाका वत्त्यान आपयलां, म्हाका वचोंक नाका. कितें करचें? कितें करचें? रातीचें कार्य गेल्यार म्हाका सारकें म्हण दिसना, हांव वचना म्हणाली. तुजी खुशी म्हळ्यार. आनी उपरांत परत्यान आयतारा परत्यान म्हाका फोन केलो. आमच्या भुरग्याच्या काजाराक ती आयिल्लीं, रोसाक आयिल्लीं, आतां काजारी रातीन दवरलां, आमचेय रातींत आसलें, म्हाका वचोंक नाका. आतां हांव वचना जाल्यार ती म्हणटली तुज्या दुयेच्या काजाराक आयल्या आमी, आमच्या कितें येनाय तूं? आतां कशें आमी आयिल्ले हांव तुवें रातीन दवरलां न्ही आनी रातीच्या कार्याक ये तूं. परतून म्हाका दिसता वसाचें गे फादर. हांवें सांगलें तुजी खुशी. न्ही म्हाका वचोंक नाका, सगळीं गेल्यांत, वचनातल्या ती कितें म्हणटात कोण ना, वचनातल्या ती कितें म्हणटात कोण ना. परताना सांगलें मागणें कर, जेजू कितें सांगता तेंच कर म्हळें. मागीर मागणें कर न्हय. थोड्या वेळान परतून फोन केलो, ना हांव वता म्हणाली. वचो तरी, म्हाका कितें. पूण दुसऱ्या हप्त्यान हांगा मेळ्ळी म्हाका. आनी म्हजे सशी म्हणून फादर मागणें केलें तुमचे कडेन वता म्हळें. जाल्यार वचोंक ना फादर म्हणाली. तुमचे कडेन हांव वता म्हळें पूण हांव वचोंक ना फादर म्हणाली. देवाक अर्गा म्हळें. बाबीन कित्याक हांव दाखलो दिता गे म्हळ्यार आमकां दाक्षिण, आमकां आमकां भिरांत. कित्याक ह्या संवसाराच्या सालींत आमी मनशांक मानूंक सोदता. तो कितें म्हणटा कोण ना, वो कितें म्हणटा कोण ना, वचना जाल्यार, करिना जाल्यार, मेळना जाल्यार, सांगना जाल्यार. देखून आज देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां कितें उलोवप दिता. हाच्या पयल्या वचपांत वयर कितें बरयलां ऐका. हेब्रांक बरयलें पत्रां वचप 13 आनी वयर कितें बरयलां? देवाक मानवोवची सेवा. देवाक मानवोवची सेवा, देवाक मानवोवची जिणी, देवाक मानवोवची साल. कितें देवाक मानवाता तें करा म्हणटा देवाचें उतर. न्ही कितें मनशांक मानवाता. गालातकारांक बरोवन सांग पावलें तें सांगता न्ही. ह्या वसवारी एक वळी 10 कितें म्हणटा ऐका. गॅलेशियन्स चॅप्टर 1 and verse 10. तर आतां कोणाक हांव मानवोक पळयत असो तुमकां दिसता? पळय न्ही गी सांग पावलो आतां आमी शिकया. तर आतां हांव कोणाक मानवोक सोदता तशें तुमकां दिसता? मनशाक की देवाक? मनशाक की या देवाक? हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात? पळय न्ही सांग पावलो कितें म्हणटा. समर्पीत जाल्ल्या उपरांत संपूर्णपणान सरस्पराचो समर्पीत जाल्ल्या उपरांत तो कितें म्हणटा. हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक सोदता पळयता म्हणजे तुमी चिंतात गे. आनी की हांव मनशांक मानवोंक सोदता जाल्यार सारकें ऐका. आनी की जेजूक तुवें तुजो स्वामी म्हूण स्विकार केल्ल्या उपरांत तुजें सगळें जिवीत सरस्पराच्या सेवे खातीर, जेजूच्या सेवे खातीर, मना खातीर, महिमे खातीर तुवें समर्पीत केलां वय. तर कितें म्हणटा सांग पावलो. आनी की हांव मनशांक मानवोंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही. हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही. तूं मनशांक मानवंक सोदताय तर तूं क्रिस्ताचो सेवक न्ही. आज भाव भयणीन आमी कोणाक मानवंक सोदता. आतां आमी गायलें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. जें कितें देवाक मानवता तें तूं करताय तुजी शांती तूं हगडायनाय. आनी कितें मनशां मानवता तें तूं करताय तुज्या अंतस्कान तुका कांत येता तुजी शांती तूं हगडायताय. तुका न्हिदूंक दिना. जावं परत तुवें मनशां मानव आलाय एका घडयेक वचून तांच्या सांगाता मेळून ताका मानवान आयलाय. पूण उरले दीस, उरल्यो घडयो, उरले वर्सां, उरली जिणी तुजी तुका कांत येता. हांव कित्याक गेल्लो, कितें चिंतून गेल्लो. सभा जाणांक ती खांतोनी आसा जाल्यार भाव भयणी तुमी देवाक मानवचें करूं ना, मनशांक मानवचें तुमी केलां.
देखून कितें संवसार संवसार असो आसा आमच्या दोळ्या मुखार. संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात म्हूण देवाचें उतार सांगता वय मू. रोमाकारां पयल्या पत्रां वचो 12:2 देवाचें उतार उलो दिता संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात ते करतात म्हूण तुमी करिनाकात. ऐका या संसाराची साल तुम्ही आदारी ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवी जावं, तुमची मनां नवी जावं, तुमचे जिणेचें रूपांतर देखून तुवें तुजी जिणी समर्पित केल्या तर सरस्पराक तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेचें रूपांतर जायचें. तुजी साल पळोवन हर एकला कळायचें हो देवाचो मनीस म्हणून, असो मी असो सेवाक म्हणून. देखून आज देवाक मानवंची सेवा दिया म्हणटा देवाचे उतार. मात न्ही कितें तूं करता त्या वरवीं देवाक महिमा जावं. तुज्या हर एका कामा वरवीं तुज्या हर एका सेवे वरवीं देवाक महिमा जावं. कालच ते आचार्य विकास म्हणून आसा मातशें ताची शिकवण हांव आयकोन आसलो. पयलीं तो अक्रिस्तांव हिंदू पंडीत पुजारी पुरा सगळे वेदा ताका बायहाट आसात. आनी तो अमेरिका गेल्ल्या वेळार ते देवाचे उतर परगट करूंक आतां तो जेजूचो भक्त मात्र न्ही अशें देवाचे उतर परगट करना सागी. संवसारात जेजूचे दुसरो देवूच ना म्हणून धैर्यान परगट करना आसा. आनी तो अमेरिका गेल्ल्या वेळार ताका एक ल्हानशें 4 वर्सांचें भुरगें पळोवंक मेळ्ळें. सुबीत भुरगें आनी निलशे दोळे ताचे. त्या भुरग्या पळोवन यू गॉट व्हेरी गुड क्यूट आयस, यू लुक सो ब्युटिफूल म्हणालो खंय ताका भुरग्याक. त्या भुरग्यान दिल्ली जाप कितें जाणान कितें मी त्या 4 वर्सांच्या भुरग्यान दिल्ली जाप कितें जाणान कितें मी येस गॉड मेड मी लायक दॅट. देवान म्हाका तशें केलां. आमी जाल्यार कितें म्हणटा आल्या ओ या थँक्यू थँक्यू. आमी आनीक सोबच्या खातीर आमचे 8 नेट वाडे ते सडे ते आसल्या. देखून हर एका संगतेंत ह्या ल्हान ल्हान संगतेंत त्या 4 वर्सांच्या भुरग्यान तशी जाप दिजे जाल्यार कोणाक महिमा दिली. जेन्ना तूं देवाक महिमा दिताय तुका लाभता शांती. देवाचे उतार सांगता लुकास वंजाला वचो 2:14 जेन्ना तुज्या चिंतनांनी उतरांनी बोगनांनी करण्यांनी तूं देवाक महिमा दिताय तुका लाभता शांती. ऐका महिमा देवाक, महिमा दिया देवाक, अति उन्नती उन्नती अति उन्नती महोन्नतात असलेल्याक आणि शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संसारी. अति महोन्नतात असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा. भूमीवर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार. तेका म्हणून देवाक मानवाची सेवा आमी कशी करी जाय आयकूंक मेळच्या. पयल्या वचपांत हेब्रावां बरयल्ल्या पत्रां वचो 13:1-8 भावा बहिणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाका. देवा कितें मानवता भावा बहिणी बरी. कसो एक भाव बहिणीचो मोग करता, कशी एक बहीण भावाचो मोग करता. पळय सांग ना भावा बहिणी बरी रामप्रती झगडतात पण भावाक बहिणीचो मोग आसा की ना, बहिणीक भावाचो मोग आसा की ना. साबार पटी न्ही पयले भुरगें चेडून जाल्यार म्हाका बाबा केदां हाडटाय मम्मा, बाबा केळूंक एक बाबा जाय म्हणटात की ना. आतां भाव बहिणी बरी हांगा भाव बहिणीचो मात्र मोग करा म्हणना देवाचें उतार. भावा बहिणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाका. एकामेकाचो आसा न्ही कदें एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी संगी एकवटांत रावा. मुंदरसून वरा करे फाटला उदार जाय. हांव बो केल्लो हांव तानेल्लो तूं पियेवंक दिलें म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें
तेंच म्हाका तुमी के म्हज्या ल्हाना भयण्यांक तुमी कितें केलें तेंच म्हाका तुमी. देवा कितें मानवता एकामेका भाव आनी भयण म्हणून तुमी स्विकार करा आनी एकामेकाचो मोग करा तें देवाक मानवता. तो परको आनी वो म्हजो लागशिल्लो वळखीचो सैरो मोगाचो न्ही. देखून खरेंच क्रिस्ताक तूं वळखलें जाल्यार ह्या दिसांनी साबार जाणांनी तो म्हाका व्हिडिओ फॉरवर्ड केला बरो पाद्री कोण म्हणून. तुमी हांव प्रती शिकोवन आयकल्या एकल्या ह्या जाका चिंत उत्तरां भोगना चिंतना तूं आसा आनी तूं ह्या जाक म्हणटा एका ह्या जाका बऱ्या पाद्रीक इश्टी नांद खंय दुस्मानी नांद खंय. तो म्हणटा एका बऱ्या ह्या जाकाक पाद्रीक इश्टी आसूंक नजो दुस्मानी आसूंक न्हू मागीर कोण आसाचे कोण आसाचे तर तुका आनी म्हाका आमकां इश्टी नाकात दुस्मानी नाकात कोण जाय. भावा भयणी सांगाता अर्गां देता उपखा जेजू हांव बावुरता आयला येता जे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो. देखून भाव भयणी न्हू संवसारांत आसतना हो संबंद जोडा. आमकां इश्ट नाकात आमकां दुस्मानी नाकात आमकां कोण जाय भाव जाय भयणी जाय. कीर्तन 133 वळी एक कितें म्हणटा जो तर भाव आनी भयणी ते भयणी म्हणनात बाबाक कशें जियेल्यार पळय आयका आयका कीर्तन 133 वळी 1 Psalm 133 verse 1. भाव जर तर एकामेका एकवटांची येतात पळया तें कितें बरें कितलें सोबीत. माथ्यार घाल्ल्या काडा वयल्यान वावुंथ्या आरोनाच्या काडा वयल्यान ताच्या आंगोस्त्राच्या गळ्या पर्यंत वावुंथ्या सुगंध तेला सारके आनी सियोन पर्वताचेर देवोन येतेल्या हेर्मोनाच्या दोवा सारके कित्याक थंयसर सर्वेस्पोर आशिर्वाद घालता. ज्या नांवांनी तूं आमी वो मनोभाव घेवन जियेता थंयसर सर्वेस्पोर आशिर्वाद घालता. देखून हें दैवीक कुटुंब तुमच्या दोळ्या आमकां सदांच दवरा. आमी दैवीक कुटुंबाचे सांदे साबार जाणें पयलीं हांगा मागणें करूंक अवकाश आसता न्ही गी आमकां हें कुटुंब दिल्ल्या खातीर कसलें कुटुंब दैवीक कुटुंब देवाचें कुटुंब देवाचें घराणें. आमी देवाच्या घराण्याचे सांदे. देखून हें चिंता म्हणजे आतांचें न्ही हें चिंता म्हणजे 30-32 वर्सां पयलेंचें. देखून हांव खंयसर आसलो पळय हें म्हाका त्या लावनी मागणें जालें त्या घडी येता न्हू म्हणजे सांगता कोण आसा सगळ्यांक एकाच रितीन भाव आनी भयणी म्हूण लेखून तांकां सांगाता दवरना हांव जिवन आसा. हें साबार जाणांक नाका हें साबार जाणां तडवाना जावं प्रकामा विविध पूण आमचो मनोभाव असो आसूंक जाय. भाव आनी भयणी हांगा तुमी पळयतात डिवायन टावरांत काम विविध आसा विंगड आसा. कोण सांगात आमी रावता एक कुटुंब जावं सांगात आमी जेवता एक कुटुंब जावं सांगात आमी मागण्यांत भाग घेता एक कुटुंब जावं आनी हर एक सांगात आमी वांटून घेता. हें खाली मानू तुमकां मानवांच्या खातीर न्ही भियेनाकात. आनी तशें जियेल्ल्या वरवीं कितें शांती समाधान एकवट येता कोण एकवट येता कोण येसु इरुवा ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसु इरुवा ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ येसु इरुवा ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसु इरुवा ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. अशें तूं एकामेका भाव आनी भयण म्हूण लेखता तर कोणी खंयच्याय रितीन तुका वायट करिना. कोणी सोरूंक वचना लुटूंक वचना या कितें म्हणटात फायदो जोडूंक वचना. सकड कितें जाता तें बऱ्या मनान वावर करूंक शकतात बऱ्या मनान सांगाता रावूंक शकतात बऱ्या मनान आसलें वांटून घेवंक शकतात. मात्र न्ही आसलें एकामेका वांटून घेवन एकामेका कितें म्हणटात त्याग करून दिवंक शकतात. देखून हांगा देवाचें उतर भाव भयणी बरी भावां भयणी बरी एकामेका समोग करा. तुमच्या दाराक बडयतेल्यांक
बिडार दिवंक विसरनाका. बोला न्ही कालच कोणेंगी म्हाका उडासा काडलो. कालच एका भयणीन उडासा काडलो म्हणजे. न्ही फादर अशें मालगड्यांची सांगणी आसा सर्गाक वयची वाट तुमच्या आंगणांतल्यान वता म्हणून. शेजारच्या गे तुमकां समजूंक ना. आमच्या शेजारच्या व्हडलें कार्य आसलें पोर तुमकां आपोवंक ना गे म्हणून. कित्याक आपयतले त्या धाडी भयण म्हणटा सांगणी आसा न्ही गे सर्गाक वयची वाट शेजारच्या आंगणांतल्यान वता म्हणून तुमी शेजारचे जावन आपोवंक ना गे. हांवें चिंतलें बरी तांणी आपोवंक ना म्हणून आमी वचनासतना रावचें गे म्हणून मच्छा मा बरी. संवसारी साल आदारी नाकात म्हणटाना परत्यान देवाचे उतार तुका जागृत काय दिता. ती संवसारी साल नाका. पण हांगा तुज्या घरा येतल्यांक बिडार दिवंक विसरनाका. तुज्या दारार बोडे येतल्यांक बिडार दिवंक विसरनाकात. विसरा नाकात. कित्याक अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेणासता देवदूतांक सत्कार केला. तुमी ती काणी आयकल्या जावं पुरो न्ही. एकला जेजू दिश्टी पडलो खंय आज फाल्यां हांव तुमगेर येता तुका मेळूंक येता तुजे सांग आतां ब्रेकफास्ट करूंक येता जेवण दनपार जेवंक सांजे हांव फाल्यां तुमगेर येता म्हूण सांगलें की दर्शनांत. देखून फाल्यां जेजू येता जाल्यार पुरो तयार करी नाका सगळें जाणणं पसून नितळ करून सगळें मांडून हाडून सकाळीं तो न्हू भायर भितर आयलो गी म्हणटाना जेजू को ते राखोन आसा. सकाळीं एकलो आयलो खंय इल्लें कालेंगी इल्ली कितें कुमोक मागून वच सायबा तूं वच हांव म्हज्या जेजूक राखोन आसा म्हणून. दनपार आनी कोणी आयलो खंय इल्लें भीक मागोवंक ताकाय धांवडयलें खंय. सांजेर आनी कोणी बुकेल्लो आयलो खंय ताकाय धांवडयलें. मार म्हाका सगळो दीस सकाळीं तो सांज म्हणसर राती म्हणसर राखोन कोणी जेजू येवंकूच ना. राती दिंबेर पडून जेजू खंय गेला हितून खंय गेला येता म्हणून कित्याक फटी मारले. जेजू म्हळें 3 पटी हांव आयिल्लो 3 पटी हांव आयिल्लो तुज्या घरा. सकाळीं आयिल्लो कुमोक मागून दनपार आयिल्लो भीक मागून सांजेर आयिल्लो बुक येवन जाल्यार तुवें म्हाका धांवडयलय म्हणून. धांपरे एक ल्हानशी काणी पूण तांतू आसा तुका आनी म्हाका आमकां लिसांव. देखून हांगा तुज्या दारार बोडे येतल्यांक बिडार दिवंक विसरनाका. बिडार दिवंक विसर नाका. साबारपणी भाव भयणीनो आमचें बरेंपण आमी व्हडले व्हडले शर्माव दिवन आमी क्रिस्ताची वळख दिवंक जायना. साबारपटी हांवें तुमकां दाखले दिल्यात. तुजी एक बरी करणी पुरो तूं क्रिस्ता समून दाखोवंक. तुजो एक ल्हानसो त्याग पुरो तूं क्रिस्ता समून दाखोवंक. देखून जेजून सांगला म्हज्या ल्हाना भावांक जें कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें. मदर तेरेसाची सेवा पळोवन जायतो लोक क्रिस्ताक वळखला. आज आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणीची जायती सेवा पळोवन क्रिस्ताक वळखला. जावं बाप्तिस्म घेवन क्रिस्तांव ती जावनात पूण क्रिस्ताक वळखल्यात. देखून आज आमकां जायती न्ही सांपल तो म्हणटा न्ही कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत आवासवर 13 आनी वळटी खंय तावन तुमकां ईद हें आसा ईद देणी आसा 3 देणी आसा सगळें आसल्यार तुमचें तें मोगूच ना तर वाचते मनशांच्या आणि देवदूतांच्या सर भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी किणकिणतल्या ताळा बरी प्रभात करचे देणे म्हाका आसा. पळय न्ही प्रभात करचे देणे म्हाका आसा आनी गुपित संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसा. तुजें कितें आदलें आनी पुराय गुपीत आसलें सगळें परत तुका उगडापी करची सकत म्हाका आसा जाल्यार वा एक कडेन सो पर्वत आनी एक कडेन वसोलो भावार्थ आसा की एक पर्वत हांगासो आनी एका कडेन धाडसो म्हाका आसा तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. हांगा सांपल तें सांगता वळख नाटलो न्ही परक्यांक तुवें बिडार दिलाय तर देवदूतांकच तुवें सत्कार केलाय म्हणटा देवाचे. तशें म्हणटना तिगे जागृती रावा. 2 दिसां पयलीं म्हाका एकल्यान व्हिडियो धाडला. आतां असलीं मास्कां आयल्यात इतलीं पातळ मास्क म्हळ्यार समजता तुमकां तातूंत पिक्चर आसा मनशाची एक पिंतूर आसा. आतां घरांनी वचून पळय सोरतल्यान कितें केलां ती मास्क वापरून ते मास्क घालून वयर आनी एक कवर करून तांची
म्हळ्यार CC कॅमेरांत तांचे ओरिजिनल फेस येना, ते मास्क आसा पळय ते मात येता. देखून त्या विशयान दिल्ली सत्राय करा. कोण लुटूंक आयला आनी कोण बुकेन आयला, कोण निजायकी निर्गतीक जावन गत आदार नासतना आयला आनी कोण पळय तुका आनी तुजें आसलें सगळें सोरूंक आयला. देवाचें उतर तेंय सांगता न्ही सरपा बरी चातूर. नाजाल्यार आमी पुराय बकरे जावंक आसा. पण हांगा देवाचें उतर सांगता तसल्यांक तुमी सत्कार करता, देवदूतांकच तुमी सत्कार केल्ल्या बरी. बंदेत असलेल्यांचो उगडास दवरा, तांचे सवे तुम्ही बंदेत आसात म्हणले का. आतां कितलोसो लोक बंदेंत आसा, म्हळ्यार हातूं जैलांत आसा म्हणून जायती बंदड. आतां कितलीं जाणां तुमी हांगा बसून आसात, एकलो ना एका ना एक बंदेंत आमी आसा. कंतगी, बेजारायगी, इरारायगी, ह्या कितें सलवणींग गी, एकसुरपण गी, कितें म्हणटात रीण गी, ह्या तुमच्या हाज्या काळजा भितर कितें म्हणटात ते भिरांत गी, खावजेनींग गी, सबार रितीचे बंदड आसा. बंदड म्हळ्यार कितें, बांदून दवरला म्हाका, हांव बातकांनी बांदून दवरला हांगी. हर एकलो आसा देखून सबार फुडें आमी चिंता आसवंत आसा म्हणटा न्ही गी, भायर आसो पुरो भितर कितले बंदड आसात, कितले बांदपास आसात, कितली जड आसा, कितले ताका त्रास आसात, कश्ट आसा सबार जाण. तुमी आयकलां न्ही गी, एकलो मानसीक डाक्टर आसा अशी येता आनी मानसीक डाक्टर अशें वचून तो सांगता म्हाका शांती ना, म्हाका समाधान ना, म्हज्या सगळ्या जिवितांत हांव देदस्पर जालां, हांव निराशी जालां. म्हणून तो कावन्सिलिंगाक गेल्या वेळार मानसीक डॉक्टरा कडेन सांगतना तो डॉक्टर ताका विचारता तूं कसलें काम करताय. हांव सारको सांत क्लावन जोकार सगळ्यांक हांसयता हांव म्हणलो. सगळ्यांक हांसयता पूण ताकाच तो हांसोवंक शकना. कोण हांसयता, कोण तुका आनी म्हाका निजायकी हांसयता. जेजू हांसयता, जेजू हांसयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू हांसयता. जेजू हांसयता, जेजू हांसयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू. तो आसल्यार मात तुजे भितर तुज्यो हांसो कर्यो आसो, नीज आसो, काळजांत रुमालच्यो आसो, सदां काळ उरच्यो आसो. कालच दनपारां आमचे जॅनीस आमच्या कुटुंबांत आयला, आमच्या रॉबिनाची व्हंकल जावन, आनी ताजी व्हडली माय आयिल्ली काल. ताजी मावशी आयिल्ली, ताजी आंटी आयिल्ली. काल दनपारां सांगता मेळ्ळी आमी. ताजी प्राय अशी 7 वर्सां 86. हसोनंत आसता. तेन्ना म्हाका म्हज्या आकय सोडास आयलो, म्हज्या बाबाच्या व्हडल्या भयणीस. ती केदां तिच्या तोंडार हसत आसतलें परजळत. मागीर तिची सेवा करची तिचीच सून ती सांगत आसा बरी करून तिची सेवा करना आसा बन ज्योती म्हणून. ती म्हणाली मागीर म्हाका गड मेळोन, फादर सगळो दीसभर सकाळीं तो सांज म्हजो मागणें करता आसता, ह्या टीव्हीचेर देवाचें उतर आयकून आसता. सकाळीं तो सांज म्हणसर तुजें मागणें जालें आनी देवाचें उतर आयकोनचें जालें टीव्हीचेर, तेंच देवासांव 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 मागणें रजर्त जालें म्हणून. तेन्ना म्हाका कळ्ळें तिच्या हास्यांचो गुर्त कितें, या गुट कितें सांगा. जेजूच्या एकवटांत आसतना तुज्या तोंडार त्यो हांसो, नीज हांसो, सदां काळ उरच्यो आसो, तो परजळ. देवाचें उतर सांगता न्ही ताचेर तुमची नदर लाय तुमचे मुखामळ. किर्तन 34 आनी 5, साम 34:5. तुजें नदर तुजी दिस ताचेर आसा तर, ताच्या उतरांचेर तुजें ध्यान आसा तर, आनी ताचेरच तुजें मौन आसा आनी ताका कितें मानूं जाता तें तूं करताय जाल्यार पळया आयका ताचेर नदर लाया, ताचेर नदर लाया आनी तुमची मुखामळ परजळटली. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीच घालची. ताच्या एकवटान तुमी आसा. जीजस इन द मॉर्निंग, जीजस इन द नून टायम, जीजस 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 व्हेन द सन गोज डावन. सकाळीं जेजू, दनपारां जेजू, सांजेर जेजू, उठताना जेजू, न्हिदताना जेजू, भायर वेताना जेजू. तसल्याच्या मुखामळार कितें आसा वाचते परतेन वाच. ताचेर तुमची नदर लाया, नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. तुमचे मुखामळ परजळटले. तशें पोर आमी तांगेर केल्ल्या.
वर आमी पोरदनपार आमकां दनपारां आमी कुटुंबाची तांगेर गेल्या. थंय विगारी आयिल्लो बरें मागना जालें सकट जेवल्या उपरांत पांबूर पावल्या उपरांत हांगा तुमी जाणात ते एक जण तरणाटे म्हाका केदां हवाळ्यांक रेतीरेक धांवन येतात. आतां पांबूर पावल्या उपरांत तिके तांकां हांवें कॉल केलें अशें हांव पावलां म्हणून. ते आयले धांवन आयले आनी उपरांत हांवें सांगलें जेवण जाल्ल्या उपरांत हांव तुमच्या घरा भेट दिता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तरणाटे शिकचे भुरगे हांगा हर एक सोनवार एकलो तरी येता. मागीर तांकां रजा मेळटना या एकलो गोंयांत आसा आनी एकलो शिकोवन आसा तांकां एग्जाम जाल्ल्या उपरांत रजा मेळटना ते धांवन येतात. तशें तांच्या घरा भेट दिवन एक ल्हानशें मागणें करून आमी बसतना ताजी आवय म्हणटा वो म्हणटा खंय भुरगो कॉलेजींत आसा MBA करता. आवयक म्हणटा खंय फादर जेरी स्मायल दितना सोबीत दिसता न्ही मम्मा. हांव स्मायल दितना सोबीत दिसता गे. अरे तुमी आसतात आसो दिल्यार तुमी सोबीत ना ते. आसो दिसतना सोबीत आसचें न्ही केदाळ सोबीत आसायची. आनी केदाळ आमी सोबीत आसता वास परत्यान ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखार मळपर जळटले. सोबीत जायचे जाल्यार ब्युटी पार्लराक वचनाकात. सोबीत दिसायचे जाल्यार सोबीत म्हळ्यार संवसारी सोबाय न्ही. मेकअप केल्ले म्हजी शिकोवन आसा आत्मीक सोबाय म्हणून. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही पेद्रूचें पयलें पत्र 3 आनी वळ तुमची सोबाय जायना हे बायली तुमची सोबाय जाय कशी तुमची सोबाय जायना हे बायली विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगाराची आनी नेसलेल्या अंग वस्त्राची बागार जाय जैती भितरल्या व्यक्तित्वाची. तशें सांगता तुमकां उक्त्यान सांगता के जावं पुरो इल्लो जेलसी म्हणटात मसोर जावं पुरो. हे आमचे जानीस काल आमी ट्रिनिटी घरा गेले. घरा गेल्या उपरांत हांगा आयिल्ल्या दिसात हांव 3-4 दिसात हांव न्हू शारान पळय म्हणटा हाव ओल्ड इज शी मे बी 25 years old. हाव ओल्ड इज शी मे बी 25 years old. हांवें सांगलें 25 आनी 45 कंप्लीट जाले आनी 46 चलतात म्हणटा. वॉट तरी म्हाका वचून विचारूंक जाय ताजे कडेन वॉट इज द सिक्रेट ऑफ युअर. ते म्हणटा विचारलां की हांव नेना 2 म्हयने तें गरजेचें न्ही. 30 वर्सां सोम्याच्या 7th आवय बापायच्या 7th गरजेवंताच्या 7th आसल्या वेळार आपशेंत तुमी यंग आनी एनर्जेटीक मात्र ती आत्मीक सोबाय जोडटा. तुमची सोबाय जायना हे बायली विणलेल्या केसांची भांगर शिंगाराची आनी नेसलेल्या अंग वस्त्रांची जाय जेती भितरल्या व्यक्तित्वाची. जेन्ना जेजू तुमचे भितर आसा कोण गे म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण गे म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा. कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा. जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण गे म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें. जेजू तुजे भितर आसा जाल्यार ती आत्मीक सोबाय आपापीनच तुजे थंय दिसून येता उठोन येता. वयकिनी पळया तुका हांवें सांगलें न्ही की म्हजी आखय सरतना 93 वर्सां आंज्या बरी सोंपतली. ती माय काल आयिल्ली 87 वर्सां सकाळ सांज पर्यंत जेजूच्या एकवटांत आसा. बसल्या वेळार ती हसंत आसता. मागीर तिका हांगा येवन मागण्यांचें साल पळोवंक जाय आसलें. आयली हांगा पळोवन मागीर तिणें उडास काडलो वय हें सक्कळ हांव थंय टीव्हीचेर पळयता न्ही पूण तुमकां पळयना खंय. हांगा बसले लोकांक आमकां पळोवंक मेळना कित्याक म्हळ्यार तुमकां दाखयता आनी तुमकां थोड्यांक भिरांत दिसता न्ही. जेजू खरी साक्ष दिता जाल्यार तुमी हेजे काडा व्हिडिओ काडा आनी कोण पळय हजर आसा आमकां वय जावं पुरो आमकां लोकांक वचून साक्ष दिवंक जायना. आमकां तरी पळोवन आमी धैर्यान अशी येता म्हणल्यार साक्ष तांकां लाबोनी म्हणाजी. पण 6 जाणांनी हांकां साक्ष दितना रेकॉर्डिंग नाका. बिवकुरे आज जेजूक तुवें खंडीत स्विकार केला वय तर सगळ्या संवसारा परगट जावं दी म्हजी साक्ष. हांव जेजू सो म्हणून
आणि जेजूक वळखला म्हणून जेजूक स्वीकार केला म्हणून हांव केवळ जेजूस सोमी म्हणून देरान परगडता म्हणून सगळ्या संवसारा परगट जावन दी म्हणून तुम्ही साक्ष दिजे. रेकॉर्डिंग नाका म्हणचे भिवक रे कोणी आसा जाल्यार तांणी तसलें साक्ष दिवन चित्त नाका. हांगा आसलेल्या खातीर साक्ष नाका आमकां गरज आसा सांगा. हांगा देवाचें उतर आयकल्लें आमकां जेजूची वळख जाल्ली आमकां जेजू एकवटांत आसलेलें आमकां कोणाची साक्ष जायचे गरजच ना. पण कोणी तसले साक्ष दिता जाल्यार आमी ताची साक्ष आयकून हांवें त्या प्रमाणे जेजूक साक्ष दिजे धैर्यान साक्ष दिजे कोणाय मुखार साक्ष दिजे केदाळ्या साक्ष दिजे. देखून सरस्वराच्या एकवटांत आसा सरस्वरा मानता तसलें तूं जिवीत जियेता जाल्यार भिवंक ना. मुखार ऐका. तद्दनीन सांपडलेल्यांचो उगडास करा तांचे वयर आयलेले बरी तुमचे वैरी कष्ट दग देतीत म्हूण आमी जायते फावट सांगलां सुकली कोली पडटना जिवी कोली हासतेली खंय साबार पिढी आमची तो ताका कश्ट ताका पिडा ताका अवघड ताका मरण तांच्या घरा हें आमकां येनांगी आमकां पिडा येनांगी आमच्या कुटुंबात मरण येनांगी आमकां अवघड जावंक नांगी केदाळ येता म्हळ्यार आमी येना. पूण वडोल भावान सांगल्या बरें आमी सरस्वराच्या हातांत आसा तर जेजूच्या अमूल्य रक्तावरी आमकां संरक्षण मेळना तर येना अशें तो करता कित्याक आमी त्या एकवटांत आसा ताचें संरक्षण आमचेर आमी जोड घेतलां देखून तशें आमकां जावंक तो सोडिना. त्या दाळ आमी हेरांक कोणाचेर अनवर आयलां अवघड आयलां पिडा शिडा तांकां दोस्ता तांकां वचून सांगाचे वोयंगाला तुमच्या बंधुनी जेजूच्या अमूल्य रक्ताच्या संरक्षणाची वोयंगाला. त्या दुस्मान तुमकां देवाचें उतर सांगता न्ही एफेस घरां पडल्या 15 आनी 11 सैतान हाडटा त्या कुतंत्रांत हांव ऐका सारकें ऐका देवसा तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रां विरोध जैत वरूंक तुमकां तांकां सारकें तुमकां सांगता तशें देव दिता तें कवच तुमी न्हेसून हांगा कवाची म्हळ्यार कालें आर्मा म्हणटा आमी कवाची म्हळ्यार समजता सोजर आसात सैनीक आसात आपल्या भद्रतेक कितें करतात कवाची घालतात हेल्मेट आसा हांगा ब्रेस्ट प्लेट आसा मात न्ही हातांत डाल आसा हातांत तलवार आसा नाजाल्यार पुरो आतां AK-47 AK-56 तसले पुराय लेटेस्ट वेपन्स आसात आनी बरे गम बुट्स न्हय व्हडले आमचे बरी चप्पलांनी वय की न्ही. आनी तांची उस्तरी कशें आसता पातळगी दाट उस्तर कवच देखून आज आमी सुरक्षीत आसोंक जाल्यार कोणा वरी सुरक्षीत कित्या वरी सुरक्षीत ताका आमी साक्ष जे हेरांक कोण पळय सुरक्षीत ना. वडोली भावान काण दिलें न्ही पिडा कित्याक येता आमी देवान पयस सरल्या वरवीं मात्र न्ही देवाक आमी वळखनातल्या वरवीं जेजूक आमी स्विकार करिनातले ताच्या अमूल्य रक्ताचें संरक्षण आमी जोडूंक ना देखून पिडा शिडा आमकां दोसता. ल्हानशी धाकटी पिडा सगळ्यांक येता मारेकार पिडा मारीची पिडा तुमच्या तांबासशी कीर्तन 91 सांगता न्ही मारीची पिडा तुमच्या तांबासशी पावची ना मारीची पिडा. कालच व्हडलो भाव म्हणालो आतां कोरोना उपरांत लोक उणो जाला न्ही म्हळ्यार ताणें चिंतलें काय कोरोनाच्या वेळार हांगा येवसो लोक मेला म्हणून हांवें सांगलें हांगा येवसो लोक कोणी मरोंक ना हांगा मागण्याक येयल्लो लोक कोणी आसा जाल्यार सांगा हांगा मागण्याक येतलो कोरोना वरवीं मेल्लो कोणी आसा की हांवें आयकोना. पूण ह्या ऑनलायनी वरवीं मागीर कितें जालां ऑनलायन सकट लायनी रीत पडल्यात आतां घरा मेळटा न्ही बेश्टें काल उठायचे ते घरा आसल्यार चड्डी घालून तशी येत आतां चड्डी बदलीचे पॅन्ट घालीचे शर्ट घालीचे परत धुयचे केस उगयचे हें परत कोणाक घरांत चड्डी घालून TV ऑन केल्या ऑनलायन न्ही म्हणून आज तितली आळसाय आयल्या जायत्यांक तितली आळसाय आयल्या. खासाराक वेतना जाल्यार विग्गी मुट्टून बरें करून न्हावन बरें करून मेकअप करून बरेंतले बरें न्हेसूंक ती रेडी आसात. पूण जेजूस अशी येतना मागण्याक येतना तो त्याग नाका चड्डी घालून आयल्यार जाता. बेजार जाता तुमकां पूण हांव सांगचें सारकें समजून घे. हाज्या पयलीं सांगलां कीर्तन 29:2 पवित्र मुस्तायकी न्हेसून ताच्या आंगणांत प्रवेश जाय म्हणटा देवाचो. ऐका सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया सर्वेस्पराच्या नावाची महिमा दिया पवित्र मुस्तायकी सर्वेस्पराचे आराधन करा. पवित्र मुस्तायकी न्हेसून म्हळ्यार नितळ मनसुगेची मुस्तायकी न्हेसून सर्वेस्पराचे आराधन करा.
हांगा येतले तुमकां तें कळना देखून तुमी मनसुखी चित्त न्हेसून येतात कोणी आट नेट करून येनात देखून जायते बांदपास आसात भाव भयणीनो असले जायते बांदपास पण आमी सुटल्या हें पळय आमकां आज बांदून घालिना आनी कितें वास तुमचे मदें लग्नाभेसाक फावो तो स्नान मान मेळ्ळो आनी पती पत्नी मदलो विश्वास निश्कपटी जावन आसो कित्याक पोसडेपण आनी प्रद्वारा धरतेल्यांची देव झडती करतलो संवसारार पळय न्ही लग्ना बेस जोडटात पूण कितले वेगी मोडटात कितले डायवर्स कितले वेगळे आसात सगळ्या संवसारात अशें जालां की आतां आमच्या भारतांत येयलां सिटींत येयलां शहरांत येयलां लिव्ह इन रिलेशनशीप म्हळ्यार काजार जायनात खुशेन सांगात रावतात दादले आनी स्त्रियो ताळ पडटा जाल्यार तांकां एकामेकाक समजूंक जाता सुदारसूंक जाता जाल्यार कितलो काळ तांणी एकामेकाक सुदारशितात मागीर विंगड जाता आज पयलो साक्रामेंत देवान जोडिल्लो पयलो साक्रामेंत मनीस मोडून आसा देवान जोडिल्लो पयलो साक्रामेंत कितें मनशान एक सुरें आसचें बरें न्ही ताका सांगातीन जावं वाचती वळ आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथा वाचता 2:18 बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 18 आनी सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून आतां दादल्याक फावो तसली सांगातीन कोण दादलो की स्त्री पण हा संवसार कितें जाला दादल्याक दादलो स्त्रियांक स्त्रियो तसो सांगातीन जाल्यात कितले कडेन जाणात की तुमी होमोसेक्शुअल मॅरेजस लेस्बियन मॅरेजस सगळ्या युरोपान चलतात जाणात ते तुमी आतां तें वचून आज मनीस मनजाती कडेन काजार जाल्ले आसात दाखले तुमी आयकला नांगी युरोपांत मनजाती कडेन काजार जाल्ले आसात आनी आमच्या इंडियांत एकली आरशा मुखार रावन आपणा कडेच काजार जाल्ली आसा तुमी विडियो पळयलाय अरे हें कशें साथ दे म्हणून आरशा मुखार रावन आपणा कसो जालें कंपेनियन करून घेतला गे भावने देवाचें उतर आज देवाच्या उतराक पळया न्ही आमी ह्या रितीन स्विकार केले मा सत म्हण स्विकार केल्या म्हळ्यार तुमी भागी तुमची कुटुंबां भागी जर तर तुमी ह्या विश्वासपणान जियेता जाल्यार गोबायला ह्या तुमच्या काजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत ती वळ परत्यान वास कशें जियेचें एका दादल्यान आनी स्त्रियेन तुमचे मदें लग्नाभेसाक फावो तो स्थान मान मेळ्ळो फावो तो स्थान मान बेसाक फावो तो स्थान मान न्हू हेका कार्याक बरो व्हडलो मान आसा आज पळय आमची कार्य कशी व्हडल्या दाबासान जातात बेसाक मान दिया लग्ना बेसाक तो संबंध दादल्या स्त्री मदलो संबंध आवय बापायन भुरग्यांक मदलो तो संबंध कुटुंबाचो आसा जाल्लो तो संबंध तो आज ना जाला हांव पर आमच्या रबिनाक आनी जानिसाक पिक करून गेले आमी एअरपोर्टाक ते अरायवलाक आमी राखोन आसा ती भायर येता तिका वेळ जालो भोवशा पयलें त्यांनी हें जाल्लें चॅक इन जाल्ली तांची लागेज येताना लास्ट आयली थंय तुमकां हांव पळयता हांव आसलो म्हजो दट्टो आनी ओनी आसली म्हातारीन येतात व्हडल्यो व्हडल्यो सुटकेसो ओन येतात तरणाटी कोणी नात फ्लायटांत म्हातारी येतात सुमार जाण एकलीं दोगांनी जायतीं अर्दें फ्लायट भोवशा ती म्हातारीन येतातले प्रायवंता आनी म्हातारीं कित्याक येतात म्हणटाना म्हज्या मतीन जेजून घालें कितें चिंताप जाणान की भुरग्यांक येवन आवय बापायक मेळोंक नाका तांकां सगळें कुटाम घेवन आयल्यार तांकां खर्च चडणे आवय एकली आसा बापय आनी आवय दोगांत आसात तांची टिकेट काण तांकां थंय आपोवन आयल्यार आमी घरा येवची तांकां भेट दिवची गरज ना न्ही हें चिंताप जालां हांगाच मागण्याक आतां परच्या सोनवारा म्हाका म्हणाले फादर हांव परतून 6 म्हयन्यांक वेता दुयेंसरशी खंय न्यूझिलंडाक गेल्या 6 म्हयन्या उपरांत परतून येता खंय गेल्या भुरग्यांक घेवं नाका आवय बापाय सरशी पळया न्ही भाव भयणीनो कसलो काळ आयला पळया आनी कितें जावंक आसा ही सत्र आहे म्हूण सांगता हांव तुमकां इतून पर्यंत हांव भुरग्यांनी आवय बापायक सोडलां सांडलां कुटुंबा जिविताक लग्नाभ्यासाक पयलीं आसलो तो स्थान मान ह्या तें कुटुंबा मदलें तें जिवीत एकवट मोग मायपास आतां नान जाला देखून देवाचें उतर सांगता ताका तुमी कितें करा फावो तो स्थान मेळ्ळो आनी पती पत्नी आनी काजाराच्या शर्मावळे हें कोणी उक्त्या सांगना
सांगू म्हळ्यार तांकां कळीत ना कित्याक मॉडर्न मॅरेजीस जाल्यात 17 इदीच्या आतां जावच्या ह्या विशयांत भुरग्या बाळां विशयांत 17 इदीच्या आतांची परिस्थिती कितें आसा म्हणून कितल्या आवय बापायक थंय वचून वृद्धाश्रमांत थंय दवरलां होम फॉर दी ओल्ड एजांत लग्ना बेसाक सारको स्थानमान आसा जाल्यार आवय बापाय सवय भुरग्यां सवय आवय बापाय पयलें नातलें मात न्ही पतीने मदलो विश्वास निश्कपटी जावन आसो म्हळ्यार सत कितें निश्कपटी म्हळ्यार कसलोच कापाट नासतना आनी केदाळ पळोवचें काजार जाल्ल्या जोड्यांक पळोवचें कितें तांचो मोग कितें तांचें एकाला म्हणटा तें अटॅचमेंट कितें तांचें एक एक्सप्रेशन्स ताजे उपरांत खंय येता थंय तस्सो मोग एक भुरगें जाल्ल्या उपरांत तस्सो मोग थोडीं वर्सां संपल्या उपरांत खंय येता काजारा दिसा आसलो तो मोग तो एकवट ते अटॅचमेंट या हनीमुनाक गेल्ल्या वेळार जाल्लो तो मोग या आसले अटॅचमेंट या काजारच्या सुरवेर पयलें वर्स 2 वर्सां 3 वर्सां आसलें तें कितें म्हणटात एक्सक्लुजीव इंटिमेट रिलेशनशीप मागीर खंय येता आतां तुमकां इल्लें चिंतून पळोवप आनी एक शर्माव दिलो आमच्या काजार असो म्हणून खंय येता देखून देवाचें तीं दोगां एक म्हणून देवाचें वता तीं दोगां आनी तीं हांवें आज बाबा एंड्रूक हॅपी बर्थडे म्हणलें आज शांतीचो बर्थडे आमी सगळ्यांनी ताका विश केलें एंड्रूक विश केलें कित्याक म्हळ्यार तुजो पोर 4 तारखेर न्ही शांतीचो आज न्ही तुजो पोर ताजो आज न्ही तुमचो दोगांयचो आजच म्हळ्यार हांवें ताका विश केलें तीं दोगां ती एक मागीर तुमी कित्याक दोगां सांगाता बसल्यार मात दोगांनी मौनांत एक काळजांत एक तुमच्या भावार्थांत एक तुमच्या संबंधांत एक निश्कपटी कसलोच कापाट आसुनूच कसलेंच कापाट पण आर्टिफिशियलिटी म्हणटा न्ही सुरू आय लव यू आसलें मागीर सांगाचें देखून आय लव यू कापाटी म्हळ्यार ते काळजाच्या गुंड्यात हांव येना कापाटपण म्हणून न्ही ना जाल्यार लढाय जायत ना जाल्यार झगडें जायत एक व्हिडिओ हांवें पळयलो गोवान बैलेक बरें करून हें हाडल्यान ती काल म्हणटात ताका पायंजाना म्हण समजता म्हण तुमी ताका कितें पायल म्हणटात तुमी गेज्जे आनी बरो आवाज करचे गेज्जे हाडून दिल्यात तरणाटो गोव न्ही प्रायज जाल्लो गोव बैलेक गेज्जे आतां कितलो संतोश गुत्ताय ती कितलो संतोश ती गल रुपयाची बरी पायंजाना हाडल्यात आनी ताजे उपरांत सांगता तूं वच भितर वच आनी ती पांयांक घालली काडी नाका म्हणटा हिका भारी संतोश अबा पांयांक घाली काडूं नजो कित्याक काडूं नजो ही भितर वेता रुमाक वचून येताना वो बरी बोत लुकती करता आनी ग्लासांत वता ही येताना आवाज येता न्ही निश्कापाटी आनी कापाट म्हळ्यार समजलें तुमकां देखून कापाटी मोग कितें निश्कापाटी मोग कितें समजलें आजूच वचून तुमी ती हाडनाकात बरी आयडिया मेळ्ळी म्हणून थोडे हांगा सरमाव दिताना दिल्ले बरे तुमकां उपकारा पडटात आज बरी आयडिया मेळ्ळी म्हणून तुमचो मोग निश्कापाटी जावन आसो कित्याक पोसडेपण आनी प्रद्वार आदारतेल्यांची देव झडती करतलो आज जायतें पोसडेपण सबाजान चिंतात आसयचें हांवें दुसरें आसयचें तें कोण थोड्यांक काल म्हणटा इजी वे जाल्यार पोसडेपण बुरशें सबाजान आत न्ही जोक्स ते पोस्ट डे जोक्स काल डबल मिनींग जोक्स आनी ते करून सबाजान आसोंक पळयतात विकी आसतात हें तुमचें हांव न्हू कितें करूं पोस्ट डेपण आनी प्रद्वार आदारतेल्यांची देव झडती करतलो 17 जागवण मुखार वाचून काड दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका आज दुडवाची आशा बाब म्हण हर एकल्याक दुडवाची आशा कन्नडांत तें सांगणी आसा न्ही हाना नोडिदरे हेना ಕೂಡ ಬಾಯಿ ಬಿಡ್ತದೆ
पयशे पळयल्यार तरी मेल्ल्यांक उठयचे जाल्यार पयशे दवरा म्हणल्यार अर्थ तितलो दुडवाची आशा देखून हाजे पयलीं सांग ग्रेस्त जावंक कशें येतलें तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत 4 आनी ओळ 7 ते 9 ऐका 1 Timothy chapter 6 verse 7 to 9. आम्ही सोमसारी येत असताना कांयच घेवन येवंक ना आनी सोमसार सोडवेत आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना तर खावंक जेवंक न्हेसोवंक पांघरूंक आसत जाल्यार आमी दादोशी ससई पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा ग्रेस्त जावंक आशेतले दुडवाक आशेतले कितें करतात ते पासांक ताळण्यांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्याक सांपडतात पयशे सड म्हणून वंदवणे सड आशा सड कर्स सड कशी जेणे पयशेच ना जाल्यार एक शिकोवन हांव आयकतालो ताजो इल्लो प्रभाव म्हजेर पडलो म्हळ्यार हांवें सांगलें तुजे कडेन खाली सायकल काणयोची एक खाली मात्र शाती आसा म्हणून सायकल काणयोचे तितलेच पयशे आसात पूण तुजी आशा कितें मर्सिडीज कार काडून घेवची म्हणून तुजी ताकद कितली सायकल काणयो मात्र तुका साध्य पूण तुजी आशा कितें तो मागण्या विशयान सांगतालो तुजें मागणें काल इतलेंच तुवें खाली सायकल काडून घेत पूण तुजें मागणें बरें आसा भरपूर आसा बळादीक आसा त्या दाळा तुवें म्हळ्यार त्या मागण्याच्या फळान मागण्याच्या सक्तेन कितें करीत मर्सिडीज काडून घेवच्या तितली तुका सकत आसल्या बरी एक काली धाकलो मात्र आज भाव भयणी ना पयलें आतां आसल्यांतच सुदारशितलें की ना पयलें आमच्या कुटुंबांनी दुबळीकाय आसलें की ना गरीबपण आसलें की ना चिल्लार पयशे आसले की ना आमचे बॉम्बेतान कोणी सैरी आयल्यार तेदळ आमकां परत दिताले फेस्ताक येतालीं व्हडल्या फेस्ताक आमच्या आखय आनी पुराय 5 पैसे की 10 पैसे दिता ना बाबा आमकां 10 पैशांक तांबडे गुळे काडून घेवंक बारी आतां 10 पैसे कोणाक दिल्यार नाकात 10 रुपये दिल्यार नाकात उण्णे म्हळ्यार कितले तिजे 85 खाली एक व्हिडिओ हांवें पळयलो एकलो गुरुजी एकल्या पियेतेल्याक ड्रंकाडाक बुधवाळ दिता आनी तो म्हणटा हांव म्हयन्याक 60,000 जोडटा आनी दिसाक 500 रुपया हांव सोऱ्याक खर्च दिता म्हणून सोरो पियोसो बारी पाड म्हणटा ना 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 म्हाका बरो लागता म्हणटा तो पेल हातून दुसऱ्यांक ना कोणाय कितें अशें ना हांव पियेता आनी घट्ट न्हिदता म्हणटात ना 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 त्यो सोडीचे सोडटा 2 म्हयने 3 म्हयने उपरांत म्हणटात मागीर वचो कोण म्हणटा गुरुजीत म्हणटा कोणा कडेन उलोवचें वया पियेल्ल्यां कडेन उलोवचें न्हय म्हणटा पळय न्ही तुजे पयशे आसा ते कोण ते पयशे तुका वडटात पियोवण्याक गी या तुका बाराक गी तुका खंय हॉटेलाक गी या तुका पब्बाक गी देखून कितें वाचलें तुवें ग्रेस काय कित्याक असो मोगस सर वायटाचे मूळ ही आशा धरलेले थोडे बाबा ताचे वाटेत हांव पयसन सरल्यात आनी आपली काळजां सबार कश्टा दुखांनी तांणी शिंदून घेतली जायते फावटी मागचे ग्रेस कायची आशा नाका भाव भयणी दुडवाची आशा नाका ह्या संवसारांत ग्रेस्त जावंक आशा नाकात आमी वचना जाकोबाच्या पत्रांत 4:13 तो नायका कित्याक आज खंयच्या आशेन लोक आज परगामाक वेता ऐका खंयच्या आशेन आज लोक परगामाक वेता आज फाल्याण्या शाराक आमी वेतेल्या कितें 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 आज वा फाल्याण्या शाराक आमी आज वा फाल्याण्या शाराक आमी वेतेल्या 1 वर्सभर आमी थंय रावतेल्या 1 वर्सभर आमी रावतेल्या आनी वेपार करून दुडू पुंजयतेल्या वेपार करतेल्या आनी दुडू पुंजयतेल्या अशें म्हणतेल्या न्हू ऐका फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना सबार जाण चिंतात दुडू आसल्यार आमी कितें सुरक्षीत आमी संतोश भरीत म्हण ना भाव बीन फाल्यां कितें तुमकां कळचें ना तुमची जिणी म्हळ्यार कितें थोडोस काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायक जावचे दवरे बरी ती पळय न्ही तुजी म्हजी आमची जिणी 63 वर्सां कशी गेली परतो जल्म मारलो 63 वर्सां कशी गेली न्ही तुजी म्हजी आमची जिणी थोडोस काळ दिश्टी पडच्या आनी उपरांत मायक जावचे दवरे बरी ती कशी पळय कोणाक सरी केला देखून आज म्हाका फाल्यां तुका एके दीस तूं नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या त्या सुख
आज म्हाका फाल्यां तुका केदीस विसरानाका आनी मुखार आशेनाका संवसाराच्या त्यास. आतां पाटी दडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरणा जायना जावं. देवानच म्हळां हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. मिसाच्या सुरवरान सांगलें देवाक मानवता तें करता जाल्यार देवाक जावन मेळचो आदार सुकताय. तुम्ही देवाक मानूचेंच करा, देवातान येवचो आदार सुकताय. एका दिसाकी जिनभर देवातून मेळची शांती, देवातून मेळचो संतोष समाधान तें सुखाना भाव भयण. देखूनच देवाक मानवचें करा म्हणटा देवाचे उतार. आनी ताणेंच म्हणा कितें हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. हो संवसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका. हॉर्मोनीस तुका खरेत आनात तरी आनात तूं नैमा. हो संवसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका. हॉर्मोनीस तुका खरेत आनात तरी आनात तूं नैमा. देवाच्या हातान पडला खंडी सांडी ना. आवय सांडीत बापूय सांडीत हांव तुमकां न्ही आयज 49 वर्स 15 ऐका. आयज 49 वर्स 15. एक स्त्री एक आवय दुधाच्या बाळाक विसरत काय, आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत आवय विसरात तरी हांव तुका विसरचो ना. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्यांचेर बरयलां. देखून देव तुका सांडिना. संवसार सांडटा, आवय सांडटा, बापूय सांडटा, कितले आसात दाखले. भुरग्याक जल्म दिवन थंय गार्बेजींत उडयल्ले या गटारांत उडयल्ले या खंयगी रस्त्या जाग्यार उडयल्ले. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया सर्वेस परस म्हजो कुमोक. तूं खरेंच देवाक मानवात जाल्यार भाव भयणी तुज्या हर एका गरजान तो आमकां पावता. विसार तुका कितें जाय देव दितलो, तुज्या गरजान तुका तो पावतलो. विसार तुका कितें जाय देव दितलो, सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. आपय ताका राखोन आसा तुका तो. आपय ताका राखोन आसा तुका तो. सरस परस म्हजो कुमोकदार. कोणाकच हांव भिवचो ना. देवात हांव तुका कुमोक येता जाल्यार कोणाकच भिवची गरज ना. हांवें सांगलां तुमकां कितले फावट सांगलां, परत्यान सांगची गरज ना. 30 वर्सां जावन ह्या मिसावाक आदार देव जोड दिता ताज्या भुरग्यां मुखांत. ते बरो पाद्री कोण त्या याजकांनी बरें सांगलां, विसारची गरज पडना. तुजें काम पळोवन ह्या कामा वरी वावरावनी जायत्यांक जावन प्रतिफळ पळोवन कितल्या जाणांक बरें जाता, कितल्या कुटुंबां बरें जाता, कितल्या लोकांक बरें जाता, कशें समाजाक बरें जाता तें पळोवन. आनी हे सभार हे साक्षांचे कितें म्हणटा इंटरव्यू हांवें पळयल्यात. हर एकल्यान विचारचें वय की तुका पयशे दिवन तुका कन्वर्ट केल्लो गे, मतांतर केल्लो गे म्हणटाना तो आचार्य विकास म्हणटा पयशे दिवन मतांतर केल्लो न्ही, जेजूक वळखल्या उपरांत आसले सयत सोडून येतात. आपल्या भावांक भयणीक कुटुंबाक सोडून येतात. म्हाका आस्ती नाका, म्हाका वांटोय नाका, म्हाका घरी नाका, म्हाका कांयच नाका म्हणून सोडून येतात. कित्याक जेजू आनी वर्ती ग्रेस काय दुसरी ना देखून म्हणटा तो. जेजू आनी वर्ती दुसरी ग्रेस काय ना. वडवी काय ग्रेस काय म्हाका सारकी त्या जाय, सोमी म्हजें वतें दायज ताका खंयचे. वडवी काय ग्रेस काय म्हाका सारकी त्या जाय, सोमी म्हजें वतें दायज. पळया तातूंत कितले की आसा पळय, सत आसा पळया. जेजू खरेंच तूं वळखला जाल्यार ह्या संवसाराच्या खंयच्याच पदवेक अधिकाराक तूं खंयच्या ग्रेस्कायक दुडवाक तूं आशें ना, खंडीत आशें ना. आनी ती आशा आसा जाल्यार तुजें तें म्हणजे तें आमचें थंय आमचो भावार्थ पोकोळ्ळो. कित्याक तुवें काम करचें न्ही देवाचेर पातयेवन, तुवें काम करचें दुडवाचेर पातयेवन. देखून तांची कामां जायनात. आनी कोण देवाचो आदार दवरून करता तो आमची कामां पुराय जाल्यांत जातात आनी जातली. देवच म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भिवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत. पळय न्ही ह्या अंताक तूं पावलाय तर कोणी कितें करूंक जाता. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत. तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो म्हणजे
तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास हें करा. गरजेचें आतां तुमकां हें आमकां जिवीत जोडून दिलां कोणें देवानच ताच्या सेवक आमकां वयम देखून आमी एका काळार खंय आसलें कितें जावन आसलें पूण आज आमकां ह्या अंताक पावयलां जाल्यार ह्या स्थितीक आमी येवन पावल्या जाल्यार देवान कोणा मुखांतर तरी ताजी खरी वळख जेजूची खरी वळख देवाचें उतर सांगता न्ही जुवांच्या वांजेलांत वसर 6 आनी 47 बापान धाडलेल्या शिवाय कोणूच ताचे सची येवंक देखून हांवें तुवें उंचे नाका ही म्हजी परसां हे म्हज्यो शेळयो हो म्हजो हिंड ही म्हजी साबा म्हणचे नाका ऐका म्हाका धाडलेल्या बापान म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वटले करीत कोणाय की तुमकां ताका तुमच्या पैकी कोणाय की सरशी वटले सरशी वडलेल्या खरीत कोणच कोणच म्हजे सरशी येवंक सकना. देखून तो भाव भयणी हाडा हाडा आमचे कितें बॅनर पळयलाय तुमी एडवर्टायजमेंट पळयलाय कितें देवाचें उतर हांव सत मानता कोणाक हाडूंक जाय कोण हाडटा देवूच हाडटा. कालच आनीक हाजी भावाची एक शिकोवन आयकोन आसलो तो म्हणटा लोक सडटा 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 वाडटा आनी थोडे म्हणटात की आमचे थंय गेल्यात म्हणून एकल्याक एक मतींत एक चिंता एका आमचे थंय गेल्यात म्हणून पूण हांगा आयले कोणीय पाटी वचनात कित्याक म्हणटाना तो म्हणटा हांगा आयले आमी हाळे शीर कितें वाटो दवरल्यात भितर येवंक त्यो शीर वाटांतल्यान ते भितर आयल्यात हांगा आमी पासवो सरो दिवन नितळ उदक दिवन बऱ्यांतलें बरें पोशण दिवन आतां अशीर आसले ते कितें बागेटी असले मोठे जाल्यात अशीर वाटेन भायर वचोंक जायना तांकां देखून हांगा तुरल्यात समजता तुमी मोठे जाल्या ते मोठे जावन अशीर आसले जाल्यार अशीर वाटेन पाटी वेतात म्हळ्यार कितें तुमकां तें पोशण मेळना तर आत्म्याचें खाण मेळना तर आत्मीक खाण मेळोन त्या भावार्थान वर्षां पातें विश्वासपणांत आमी घट जाल्या मोठी जाल्या जाल्यार घट्ट निट्ट फिट्ट जावन आसा जाल्यार कोणूच आमकां जशें एकवटान तावन भायर ओडूंक शकना. तितून पर्यंत तुजो भावार्थ बरोचो पातेन विश्वास ताजेर आसूंक जाय. देखून तुमकां ह्या जिविताक सौम्याच्या एकवटाक कोणें हाडलां जाल्यार देवाचें उतर कितें म्हणटा तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. आपली जिणी तांणी कशी आखेर केली ते चिंतून पळया आनी तांच्या भावार्थाची देख घेया. भावार्थाची देख घेया. भावार्थ कोण भावार्थांत दंडळोंक ना तांची देख घेया. कश्ट आयले अनवर आयली विघ्न आयली हें जांपरो समाजान भायर घाले आनी कितें जायती निंदा सोसूंक मेळ्ळी आनी जायत्यांनी तांकां कालें सांडलें पूण ताजो भावार्थान सांडिनासतना थीर रावला तर अखेर पर्यंत पावला बरी म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला म्हजें झुजांव म्हजी धांवांव आनी म्हाका आतां कितें तयार आसा नितीवंतपणाचो मुकुट तयार करून दवरलेलो आसा आनी म्हजो मुसुबीदार तो म्हाका निमाण्या दिसा दितलो म्हणलो बरो आसा पळय न्ही आनी तूं घट्ट देखूनच हें तुका आतां तुजें जिवीत भावार्थी जिवीत जे एकवटान तुवें थिरकन घेतलें तर 8वी वर्ड सांगता जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदांच सर्वदा म्हजो जेजू स्वामी जेजू तसो काल आज तसो सदां काळ तसो आतां आनी सदां स्वामी जेजू तसो काल आज तसो सदां काळ तसो आतां आनी जसो आदी तसो आतां सदां सर्वदा जसो आदी तसो आतां सदां सर्वदा काळ आनी वेळ तो सदां सर्वदा काळ आनी वेळ तो सदां सर्वदा स्वामी जेजू तसो काल आज तसो सदां काळ तसो आतां आनी सदां स्वामी जेजू तसो काल आज तसो सदां काळ तसो संपूर्ण तरान सरस्वच्या माना खातीर मेमे खातीर समर्पीत जाल्लो देवान धाडलेलो सोम्याची वाट तयार करूंक म्हूण धाडलेलो जुआंव बाप्तीस भियेना हेरोदाक सत उसारूंक ताका फर्मावंक तो सूख करता म्हणलें दाखोवन दिवंक तो भियोंक ना आयच्या शुभ वर्थ म्हणत आयका बाबा भयणीनो आमी भियेता तो कितें म्हणटा कोण ना हाज्या पयलीं सबारपुटी आमी सांगला न्ही इल्लें तीक दितना थोड्यांक तीक लागता आनी तीक लागतना हेरोद जातात हे हेरोदियस जातात ह्या हेरोदियसाची दूं जातात लोकां मानवंची जातात. आतां तूं हेरोदाच्या पक्षाचो गी हेरोदियसाच्या पक्षाचो गी या त्या नाशिल्ल्या हेरोदियसाच्या दुवेच्या पक्षाचो गी म्हणल्यार आतां आमकां आमी समजून घेवया. या आमी जुआंव बाप्तिस्ता बरी जीव दिवंक पडल्या रे न्ही स्वताक आमी साक्ष जाल्या म्हणल्यार आमकां आतां विचारया
देखून आयच्या शुभ वर्तमानात ऐका मार्काचो शुभ वर्तमान अवसर 6 आणि 14 पर्यंत. हेरोद आनी जेजू इतल्यार हेरोदी आसा जेजू आसा. जेजून कोणाची खुशी केली? हेरोदान कोणाची खुशी केली? आपल्या बायलेची, हेरोदियासाची. तिने येऊन कितें म्हळें? जो शीस हेरोद देवाक बी येवंक ना, बायलेक बी येलो. देखून तू देवाक मानवाची सेवा म्हळ्यार समजायची तुका आनी म्हाका आमकां. देखून हेरोदी आसा, जेजू आसा. जेजू देवाक मानवालो. देखून तो बापान म्हळें न्ही मॅथ्यू 3:17 ओ म्हजो पोतू, ओ म्हजो मोगाचो पोतू, ओ म्हाका मानवाला. पूण हेरोद मानवालो गी ना. आनी तेदवा आकाशात हांव ताळो हे परी आयकलो. हो ओ म्हजो पोतू, म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवाला. मानवाला. कोणाके मानवानांतल्यार रिवड ना. तुवें आनी हांवें देवाक मानवाचे बाम. देखून हेरोदाक एक सारकें जाणा जाया, जेजूक सारकें जाणा जाया. देखून दोगांयकी मुखार दवरला. कदा वस्तरेत रावन सांगता देवाके मुखार दवरता, देवसारा मुखार दवर. कोणाची म्हणलें तुमकां सोडटा. तुमी देवाची की देवसाराची तें तुमकां कळटा. आनी हेरोदा विशयांत कितें आयकुया. इतल्यार जेजूचें नांव सगळ्यान गाजतलें जाल्ल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोदरायाच्या कानांत पडली. थोडे म्हणटले स्नान जाता जुवांक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. देखूनच असर्यां करच्यो ह्यो पदव्योय ताचे थंय जिव्यो जाल्यात. असर्यां कोण करतालो? जेजू वय मग जुवां बाबतीसांनी असर्यां केल्यान गे जाल्यार हेरोद पळय न्ही गे. ताचें नांव सगळ्यांनी गाजलां, सगळो लोक उलयता. ओ राय, हेरोद राय, कोणी उलयना ताचे विशयांत. पूण जेजू विशयांत सगळो लोक उलयता. आनी हेरोद कितें चिंता? स्नान जाता जुवांक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. देखूनच असर्या करच्यो ह्यो पदव्योय ताचे थंय जिव्यो जाल्यात. पळया न्ही देवाची वळख नातलो मनीस तशें चिंता. संवसारी मनीस पदवी अधिकार आनी काले सिंहासन. आनी ताचें मरण कितें म्हणलें तुमी जाणात न्हू? तो हेरोद कसो मरता? किडे पडोन मरता. देवाक मानवालो केदिंगस किडे पडोन मरना. देवाक मानवालो हांव चित्त खंयच्या हातूं मारेकार पिड्यान पडोन मरना. देवाक मानवालो केदिंगस देव कितें जातालो? जेजू येतालो ताका अशें उखोवन व्हरतलो की तुकाच कळचें ना. देखून तो चिंता हो खंय मेल्लो तायला कोण ना म्हणून. जेजूची वळख ना ताका. जेजूची वळख ताका जावना. देखून पळयान संवसारी मनीस जावन तूं व्हरलो. आनी जेजू वळख करून कितें खुशी वेली ना. हे थोडे तो एलिया म्हणटले आनी थोडे तो एक प्रवादी, आदल्या काळाच्या प्रवाद्यां बरी एकलो म्हणटले. आज जेजू कितें तशेंच म्हणा न्ही. आमी माथेवाच्या वंजलांत वाचता न्ही अवस्वर 16:13 आतावन जेजूत आपल्या शिसांक जाता लोक हांव कोण म्हूण म्हणटात म्हणटाना सीस कितें म्हणटात मॅथ्यू 16:13 तावन. उपरांत सेजारिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतात येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारले मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली थोडे तो स्नान जाता. हेरोदी जाणा जाता जेजू एलिया गी जुवां बाबतीस गी म्हण लोकां तावन आयकल्ली संगत. लोक कोण म्हणटात? तो स्नान जाता जुवां पडटाना जीव जाला म्हणल्या बरी. हे थोडे तो एलिया पडटाना आयला म्हणल्या बरी. आनी हेर तो एरेमिया ना तर आनी कोणी कोण एरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी. आज सभा जाणांक की वयस जेजूची खरी वळख ना. देखून भाव भयण लोक आज कितें करता जेजूचेर भावार्थ बरोवचो पातयेन दवरनासतना सगळ्यांचेर तांचे. देखून आज कितें म्हणटात उदरगती ना. तेणें वडोळ सांगलें वडोली शिकोवणें सांगलें खाली जेजूचेर तुजो भावार्थ दवर. भावार्थान धंडल नाका. तोय जाय वोय जाय ती जाय ही जाय. आतां सत कळी जाल्या उपरांत कितें सता भायर आसा तें आमी सोडीचे काडीचे. जावं राज्या पयलें सताच्या उजवाडाक येवच्या पयलीं आमी करनासल्ल्या वय की न्ही. पूण आतां सत जाणां जाल्या उपरांत जेजू आमकां प्रवादी गी सांगा. जेजू एलिया गी, जेजू जुवां बाबतीस गी, जेजू एरेमिया गी कोण?
तो क्रिस्त तातूंत आसा मुखार ऐका तवळ पेद्र बरी आमी जाप दिवचे कितें ती जाप तवळ जेजू तांकां विचारी तांकां विचारी पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटा हांव कोण म्हूण म्हणटात सिमोन पेद्रोन जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त ही जाप सिमोन पेद्रो म्हळें तूं क्रिस्त प्रवादी न्ही एरेमिया न्ही एजेकियल न्ही आनी कोण एलिया न्ही जोन बाप्तिस्त न्ही तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत जिव्या देवाचो पूत एकलोच आतां पूत म्हणटा साबार जाणांक कशें मनशांक पळय तुजो पूत तुजी तूं म्हणल्यार तशें न्ही बायोलॉजिकल न्ही स्पिरिच्युअल बर्थ मोग आतावन मोग उपजाला समजा मोग म्हणल्यार आसा की देव म्हणल्यार मोग वय मोग आतावन उपजाल्लो मोग सतातावन उपजाल्लें सत उजवाडातावन उपजाल्लो उजवाड कुरपेतावन उपजाल्ली सक्तेतावन उपजाल्ली सकत आत्म्यातावन उपजाल्लो स्पिरिच्युअल कितें म्हणटात बर्थ आतां मोग म्हणटा आमी मोग म्हणलो खंय वाऱ्यार आमकां दिसता गे वाऱ्यार आमकां मेळटा तो आमी आपणायचे नाका आमचे ते मोगान जल्म घेवचे नाका मोग आमचे जे जल्म आला जाल्यार मात्र मोगान आमचे थंय जल्म घेतला जाल्यार मात तो आमचे थंय कितें आमी हेरांक दाखोवेत ती जानवान आमचे थंय जल्म घेतला जाल्यार मात ती जानवाय आमच्या तो हेरांक मेळटा तो उजवाड आमकां लाभला तर तोच उजवाड आमी हेरांक दिवंक शकता सत म्हाका कळीत जालां तें सत म्हजे थंय येवन कितें म्हणल्यार सब मनीस जालां तर शब्द मनीस जालो वय जेजू थंय म्हळ्यार सर्त कितें शब्दा मुखांतर देवस अदृश्य जावन असलो देव सदृश्य जाता मनीस जाता तूं क्रिस्त न्ही जा देवाचो पूत म्हणटाना बाबा न्हू हांवें गजाल सांगचें आतां वारें आसा वय तुमच्या एका काली अंडरस्टँड वारें आतां वारें उपजालां तर सांगचें वारें आसा वारें आतां तूं वारें आसा वय एका बालुनांत वारें आसा आनी एका बालुनांत आसा तेंय वारें वय ताजो स्वभाव विंगडगी एका बालुनांत वारें भरलां तुमी आनी एका बालुनांत वारें भरलां वय पूण ह्या वाऱ्याचो आनी ह्या वाऱ्याचो स्वभाव ओके उदक आसा एक बोटलो उदक आसा तुमी दोगांक तुमकां पिवंक आसा 2 ग्लासांनी तुमी उदक भरलां वय तुकाय दिलां पिवं ताकाय दिलां उदकाचो स्वभाव तशेंच म्हणजे ते मोग आसा तो मोग हांव तुकाय दाखयता ताकाय दाखयता दोगांयक एका सरीत दाखयता ताजो स्वभाव आत्मीक संगतीने आमी अशें जाणां जायचे ते आमच्या संवसारी काले म्हणटात हाका वस्तूंक आमी सरी करूंक जायना तूं क्रिस्त न्ही जा देवाचो पूत देखून आमचे हे मुस्लिमाचे भाव आसात न्ही देवाक पूत कसो आसो देवाक पूत आसल्यार ताका बायली आसा जेनेगी ताका कितें म्हणटात अर्थ नातलेक चिंताप आनी वाद विवाद तूं क्रिस्त तेला आयिल्लो माक्कल्लो अभिषिक्त जाल्लो पवित्रत्म्यान भरलो मोगान भरलो सक्तेन भरलो उजवाडान भरलो कुरपेन भरलो काकुलतेन भरलो देवाचें सगळें सरकें स्वरूप सैंब संपूर्ण तरान आपणायिल्लो आनी तुका कांय समजून घेवंक कांय कश्ट आसा ते सांगा ना तूं क्रिस्त न्ही जा देवाचो पूत म्हणटा जेजू कितें म्हणटा तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो बागी तूं सिमा योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान त्या विशयान जायते आमी उलयता बापाचें सारकें संपूर्ण तरान जेजू थंय पूण हेरोद ताका वळखोंक ना बदलाक हेरोद चिंता वो प्रवाद्यां पैकी एकलो एरेमिया जावंक पुरो जुवान बाप्तिस्त जावंक पुरो आनी कोण जावंक पुरो एलिया जावंक पुरो म्हणून देखून आज तीस हेरोदा बरी तुजी म्हजी आमचें जानवाय जाल्यार आमी जेजूच्या एकवटांत येवंक जायना म्हणचें हांवें तितलेंच आमी चिंता जेजूक आमी सांताक सरी केल्या जेजूक आमी मरयेक सरी केल्या जेजूक आमी खंयच्याय आंजाक सरी केल्या जेजूक आमी आनी कोणाक सरी केल्यार आमकां खंडीच जेजूच्या एकवटांत येवंक रावंक जिवंक जायना जेजूच सोमी वडले भावान सांगलें न्ही नव्या तेस्तामेंत कितल्या फावटी तूं जेजू म्हजो सोमी म्हणटाय तितलो तूं जेजूच्या एकवटांत रावताय म्हणून मुखार आयका पूण हेरोद जेजू विशयांत आयकून हांवें शीस कापलो जुवांव आतां मेल्ल्यान तो जिवांत उठला म्हणटलो आनी हेरोदा बरी चिंतल्यांक आज जेजूची वळख जायना हेरोदा बरी कोण चिंतात ताणें कितें चिंतलें तशें तुमी चिंता जाल्यार जेजूची वळख तुका आनी म्हाका आमकां जायना देखून आज जेजू खरेंच तुवें वळखायचें जाल्यार भाव भयण देवाचें उतर आमकां सत जाणा जाल्ल्या उपरांत जेजू तुका मेळ्ळ्या उपरांत भाव भयणीन कोणाकच तूं मुखार दवरनाय ते जेजूक वळखून ते शांत जाल्ले जेजूक वळखून ते भाग्यवंत जाल्ले जेजूक वळखून ते देवा सशें येयले जेजूक वळखून ते सर्गाक गेल्ले जेजूक वळखूनच ते जेजूचे खरें शिष्य ह्या पाटला उदार जाल्ले वळखनासतना जावंक सादच ना
मुखार ऐका देखून तो आतां कित्याक तो तशें चिंतता कारण आसा हेरोद जेजूस जुआं बावतीस म्हणून चिंतूंक कारण आसा कितें तें ऐका मुखार हेरोदिनस जणदाण जुआंक दरयिल्लो ताणेंच जुआंक दरयिल्लो आनी कैदिकन ताका बंदीन घाल्लो ताका बरें कोत्ता आसा हांवें तें धाडिल्लें म्हज्या सोजेरांक सैनिकांक ताका धरून हाडूंक ताका कैद करूंक ताका जैलान दवरूंक आपल्या बाबा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कित्याक धरिल्लो आनी बंदीन घाल्लो आपल्या बाबा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण हेरोदियासाक लागून म्हळ्यार जुआं बाबतीसान कितें केलां सांगलां ताका मुखार ऐका हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो पूण तुज्या बाबाचे बायलेक तुवें दवन घेवचें सारकें न्ही ताणें करचें सारकें न्ही म्हूण सांगलेल्याक तूं सूख करताय म्हूण सांगलेल्याक तूं पाताक आदारताय म्हूण सांगलेल्याक तें देवाक मानवना तें तूं करताय म्हूण सांगलेल्याक हेरोद्यान कितें केलें जणदान ताका कैद केल्लो हा सभा जाणाक देव कितें कशी व्हरता तें सांगतना तुमकां आयकोंक नाका हेरोदा बरी उपराडटात भाव म्हयने ती एक सत्र आय तुमकां त्याच वेळार आमी ती सत्र घेता तर आनी सरस्वतीचें हें कितें उतार तुका पावलें तेन्ना तें स्विकार करताय तर हेरोदाक आयिल्ली गत तुका म्हाका काही म्हणची ना जावं परत जुआं बाबतीची शिस्त कापलां पूण तो खंय गेला जेजून म्हळा न्ही गी ताज्या वनी व्हरतो प्रवादी दुसरो ना म्हणून देवान धाडलेलो वय की न्ही सोम्याची वाट तयार करूंक म्हूण आयलो वय की न्ही पण हेरोदाक तें भाग मेळोंक ना कित्याक तो वळखोंक ना बदलाक ताणें ताची सूख दाखोवन दिली ताच्या फाथाक दाखोवन दिलें पळया न्ही गे ताका बंदन घालो आतां कितें केलें देखून हेरोदियास जुआंचेर द्वेश दवन आसली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली आतां हेरोदाक मात्र न्ही द्वेश कोणाक बायलेक म्हाका वो हाजे सांगता रावंक सोडिना हेरोदा राया सांगता म्हाका जिवंक सोडिना ती बायल कोणाची न्ही जाय की ताच्या भावाची फिलिपाची हेरोदाच्या भावाची फिलिपाची आनी दोन घेतल्या आनी ते सांगतना पळय इको द्वेश कोणाचेर म्हाका जाय जाल्ल्या बरी म्हजी खुशी करूंक सोडिना पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत मागीर पाटी येता थंयसर पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत हांव 2 वळी 11 आनी 12 मागीर 16 आनी 17 कितें म्हणटा ऐका थोडे पुटी आमी कितें करता पेद्रू कितें सांगता ऐका पेद्रूच्या पहिल्या पत्रा 2 वळू 11 आनी 12 आनी उपरांत 16 आनी 17 मोगाच्यानो तुमचे लागीं हांव प्रार्थिता परगावी आनी यात्रेक मनीस तुमी परगावी मनीस तुमी यात्रेक मनीस तुमी शाश्वत हांगा संवसारांत आसचे मनीस न्ही तुमी देखून आत्म्याचेर झूज मांडटेल्या कुडीच्या वडण्यांतावन अलग रावा आत्म्याचेर झूज मांडटेल्या कुडीच्या वडण्यांतावन अलग रावा झूज आत्म्याचें पूण दाड कोणाचेर कुडीचेर तुमी अलग रावा हेर जातीच्या मदें तुमची जिणी आक्षेपावीण जाव अशें तुमकां ती आतां कोटी म्हूण लेखून तुमचे विरोध उलयतीत जाल्यार सोमी येतलो त्या दिसा ती तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा दिवंक तुमची जिणी आक्षेपाविणे म्हणजे आक्षेपाविणे म्हळ्यार देवाक मानवाची जिणी जावं तुमचे दुस्मान कितेंय करून दित तुमचे विरोध उपराटोवन दित हांगा पळय हेरोद उपराटलो पूण सोमी येतालो तेन्ना तुमचे बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा दिवंक पावतली लेख कोणाक दिवंक आसा तुज्या म्हज्या आमच्या बऱ्या करण्याचे लेख लोकांक दिवंक आसा गे कोणाक दिवंक आसा देवाक दिवंक आसा ताचे उपरांत 16वी आनी 17वी वळ ऐका स्वतंत्र जिणी जियेया स्वतंत्र आसा तुका आसा म्हाका आसा आमकां सगळ्यांक आसा स्वतंत्र जिणी जियेया कोणाच्या बलात्कारान वत्ताडान जियेनाकात तरी पूण कोटेपण धांपून व्हरूंक तुमच्या स्वतंत्र सो तुम्ही प्रयोग करचो नाका म्हाका स्वतंत्र आसा तुमचे कोटेपण धांपून व्हरूंक तुमचे स्वतंत्र सो तुम्ही प्रयोग करचो नाका प्रयोगी करचो नाका उपयोग करचो नाका बागार देवाच्या सेवकां बरी जियोंक तुम्ही पेसाडा पळय न्ही हांगा जुआं बाबतीस खरो सेवाक देवाचो सेवाक भिवंक ना तो ताका धरलो कैदिकान बंदेन घालो जैलान दवरलो पूण भिवंक ना तो
जावं पुरो हाका हेरोदियासान द्वेश केलो, हेरोदानी ताका पयस केलो, पूण ताच्या कितें म्हणटात आपोवण्यांत तो फाटी सरोंक ना. निमान श्वास पर्यंत तो देवाक खाल जालो, देवाक मानवालो. आतां फाटी येवन वास हेरोदियास कितें करता? जुआंवचेर द्वेश दवरनाशिल्ली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली. पूण साबार पटी निंगी अडकळ आसल्यांक निंगी आमी कितें चिंता? जिशी मारल्यार आमची अडकळ गेली म्हणून निंगी. आमकां कोण आड रावले ते गेले म्हणून वयगी ते गेल्यार देव अडकळ देवाच्या झटतेंत झटतेत हांव करून सुकारी मारून जाता, त्या केस्तेत हांव सुकारी मारून जाता. तेका साबार जाण संवसारांत हांवें जैत जोडल्या बरो. संवसारांत हांवें वय म्हणजे साबार जाण आसात न्ही तांणी केल्ले कितें अपराध आसात, पातकां आसात, या केल्ले व्हडले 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 कितें म्हणटात खुनी केल्ल्यो गे आनी कितें केल्ले आसात कोणाक कळोंक ना म्हणून सुकारी मारले आसात. पण देवा मुखार कोणीय चुकोवन काणी जाता जायना भाव भयण. हांगा हेरोदियास चिंता कितें करीचे ताजो जीव काडल्यार म्हाका जाय जाल्यार बरी हेरोदा सांगाता रावयेत जियेवेत माझा मारयेत म्हजो स्वतंत्र हांवें जाय ते रितीन हांवें तो उपयोग करयेत म्हणून. आनी तशें जाताना पूण तिका हें साध्य जालें ना. कित्याक जुआंव एक नितीवंत आनी देव भक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतलो आनी ताका आपाय गडान अशें राखतलो. कितलेंय तुजें कोट्यापण आसूं ते कोट्यापण बऱ्यापणा मुखार केदींच जैत जोडिना बाबा. सत्यमेव जयत म्हणटा वय मू सत जिखतेलेंच वय मू बरेपण तुजे बऱ्यो करण्यो खंडीत आज ना फाल्यां इल्लो वेळ लागतलो तितलेंच. तांणी जेजूक जिवशी मारलो ताका पुरलो वय मू आनी चिंतलें जालें म्हणून वय मू. पूण सत 3 दिसांनी वयर उठलें गी ना उठून आयलें गी ना. तशेंच साबार सांगता आमी चिंता जालें काबार जालें कोणाक खबर ना कळीत ना. केदाळा तें वयर पडटा म्हणल्यार आमी येना. देखून तो हेरोद भियेतालो ताणें केल्लें सूख ताका गोत्ता. पूण बायले खातीर हांवें सांगलें तो कोणाक भियेलो तो बायलेक भियेलो. मयचे थंय सिनाय पर्वतार आसतना सकलांगा लोक बोमान आरोना कितें म्हणटालो वो गेला मेला खंय गेला आमी नेना आमच्या खातीर एक देव कर म्हणटाना आरोनान कितें केलें एक भांगराचें वासरूण केलें. आरोन कोणाक भियेलो? लोकांक भियेलो, देवाक भिवंक ना. बायबलान जायते दाखले आसात. पूण जॉब कोणाक भियेलो? जॉबाच्या बुकांत पयला वचता पयली वळ सांगता नितीवंत तो देवबिरांतीचो तो ऐका निमानी घडी पर्यंत कोणाक तो भियेलो आनी जियेलो. उस गांवांत जोब नांवाचो एक मनीस आसलो, निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो. देवाक भिवन तो चलतलो आनी वायटाक पाट करता. वायटाक देवाक भियेल्लो मनीस वायटाक पाट करता. देखून सुभाव न्हू जोब देवाक भियेलो पुराय गेले वगडायले निमान श्वास पर्यंत ताजो बावाट साणिना. लोकांक मानवून बायलेक या भुरग्यांक आनी कोणाक मानवून तो जियोंक ना. ताका फाटी मेळ्ळें गी ना. कितलें मेळ्ळें? आसलेंत मेळ्ळें गी दोट्ट्या मापान मेळ्ळें. देखून देवाक भिवन चला म्हणटा देवाचे उतार. हेरोदा बरी बायलेक भिवन चला नाकात. वास मुखार. साबार पोटी जुआंवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें. तरी पूण ताका तो कुशीन आयकतालो कळीता अंतस्करण कांतयता ताका. जुआं सांगलें सारकें ताका कळीत आसा. हांव सूख करता म्हणून कळीत आसा. हांव म्हज्या भावाच्या बायलेक म्हणजे अंड व्हरला म्हणलें ताका कळीत आसा. हांव पाताक आदारता म्हणलें ताका कळीत आसा. देखून तो भियेतालो एक भिरांत आसली ताका. पूण क्रमेण हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. पळया न्ही ही राखोन आसा एक संदर्भ बरो एक संदर्भ तिका मेळटा. कसलो संदर्भ? हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक सेनाधिपतींक आनी गलिलियांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची तू जेवणा सालांत येवन नासली. पळया न्ही कसले एक संदर्भ उत्पन्न जाता थंयसर. रायाचो जल्मा दीस आनी हेरोदियासाची धूव येता थंय आनी नाचता आनी सगळ्यांक हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोवसड मानवली. ती दुई कोणाक मानवाली? देवाक मानवंक ना. नंगा नास हेरोदाक मानवाली, सैऱ्यांक मानवाली. आज आमची कार्य सैऱ्यांक मानवाचे
आपयल्यांक सगळ्यांक मानवायचे देवाक मानवो नजो. हांगा हेरोदाच्या जल्मा दिसा तेंच जालें. हेरोदेसाची दुयेंतां नासता आनी देवाचे उतार सांगता कोणाक मानवाली ती? ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड सैऱ्यांक ती मानवाली, हेरोदाक ती मानवाली. तेन्ना आज आमी इल्लें चिंतून पळयचे आमच्या कार्यांनी आमी सैऱ्यांक मानवाच्या बरी कार्यां करीचे की या देवाक मानवाच्या बरी? तुमी सांगलें मात करता ते. सैऱ्यांक मानवाल्या बरी कितें जाता पळया. सैऱ्यांक मानवाली तवळ रायान ते चलये लागीं म्हणलें तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार. देखून मिसाच्या सुरवारान सांगलें आमी कित्याक लोकांक मानवता तांचे तर आमकां कितें तरी बरेंपण जायचें म्हणून. हांगा ही हेरोदेसाची दूद रायाक मानवाली सैऱ्यांक मानवाली. आतां राय म्हणटा तुका कितें जाय सगळें हांव दिता. म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो न्ही राज्याचो अर्द वांटो जाल्यार दिवंक हांव तयार आसा म्हणटा. पूण तें पुराय नाका पळय. हेरोदेस कितें म्हणटा मागीर? तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागो म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली स्नान जाता जुवांवचे शीस विसार. म्हळ्यार न्ही आपणाची खुशी करच्या खातीर त्या पातकांत आनीक मुखारसून व्हरच्या खातीर त्या हेरोदा सांगातात कितें म्हणटात अनैतीक संबंद जोडून घेवच्या खातीर हेरोदेस कितें करता? दुयेक सांगता वस जुवांचे शीस विसार. जुवांचे शीस म्हळ्यार तकली. ताका जीशी मान ताची तकली सार. ते जाल्यार तो आमकां अडखळना म्हाका जाय जाल्यार बरी जियेत. साबारपटी आमी क्षणीक तात्कालीक सुखा खातीर संवसाराच्या सुखा खातीर संवसाराच्या नांवा खातीर संवसाराच्या कितें म्हणटा पदवी अधिकारा खातीर हें सकयल करता. पूण सासणीक जिवीत आमी होगडेता भाव भयणी. हें तुमच्या मतीन कसं या कोणाक मानवाच्या खातीर आमी करता जाल्यार ताजो प्रतिफळ कितें? आमी आमचो आत्मा होगडायता. आनी तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन तुवें म्हाका आतांच एक तपकान स्नान जाता जुवांवचे शीस दी जय म्हणून राया लागीं मागी लागली. पूण राया खुशी ना तो कंठीस जालो खंय. अय्यो आमी चिंतूंक जायत ना. ही कली बायल बाजारी बायल आपल्या दुयेक हें पुराय शिकोवन दिता कोण ना म्हणून चिंतूंक जायत ना. कंठिश्ट जालो. पूण ताणें उतार दिला. आतां लोकां मानवाच्या खातीर आमी उतार दिता वय उतार पाळिना जाल्यार मर्याद वेता. लोक कितें कोट्टा कोण ना. समाज कितें म्हणटा कोण ना. सैरी आयली कितें म्हणटात कोण ना. राय कंठिश्ट जालो. आपणें उतार दिला देखून तो कितें करता? हें आयकून राय कंठिश्ट जालो. पूण आपणें घाल्ल्या सफोताक लागून आनी आपल्या सैऱ्या हुजीर दाक्षिणीक पडोवन तिका दिल्लें उतार मोडूंक ताणें खुशी व्हेली ना. कित्याक लागून पळय आमकां दाक्षेन आनी सैऱ्यांक लागून. हें आतां जावं पुरो देवाचें उतर साबारपेटी आमी वाचलां जाल्यार घडीत हांव तूं चड न्ही हाडूंक ना. पूण आमकां आमच्या जिविताक आमी लक्ती करीत जाय. आमकां दाक्षेन कितें म्हणटात कोण ना वचना जाल्यार मोरा पर्यंत उडास दवरतात कोण ना. कितें देवाक मानवता तें सुद्दां तूं करता जाल्यार कोणी कितें म्हणून दी ताजें तुवें हें गण्य करचें न्ही भाव भयणी. जुवांची शीस कापलें ताणें हाडिल्लें. पूण जुवांव खंय गेलो? ताजें दिल्लें मिसांव तो संपून करून गेलो. जेजू आयला लागीं ना मुखारसून व्हरूंक. जुवां आयिल्लो कित्याक? जेजू आयला म्हणलें ओडोळ आमकां कळीत जालें की ना. तो जेजू आनी कोणी न्ही जुवां बाबतींत म्हणून त्या विशयांत मागीर एक्चुअली जेजू वळखुच्या पयलें तर जुवांक मान उडयलां ताणें. पूण आतां जेजू कोण खंय वत्तो हांवें तो जीवशी मान उडयल्लो जुवां बाबतींत परत जल्मोन आयला कोण ना म्हणून हेरोदाचें चिंता. पूण तो ताजें मिसांव संपून करून गेला आनी ताजें इनाम तो जोडून घेवन आसा. भाव भयणीन तेंच इनाम तुका आनी म्हाका आमकां देवान बसयलां. ताका वळखल्यांक ताका आसत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका मानवंची येतल्यांक कितें बसयलां तें तुमकां खंडीत दितलो. देखून ह्या फुडां केन्ना कॉम्प्रोमायज करूंक वचना. तुमच्या भावार्थाक केदींच कॉम्प्रोमायज करूंक वचना. कोणी तो जावन दी भाव या भयण बायल्या आनी कोणी जावं केद दवडलो पदवेदार जावं दी तुका कशेंय तो हेरोदी आसा बरी तुका कितें म्हणटात तूं कात्रेन शिरकोंक पळोवन दी. पूण तुजो भावार्थ साणी नासतना आखेर पर्यंत कोण आपल्या भावार्थान तीर रावता तो बचाव जाता. देखून तीच बचावी जेजूच्या नांवान तुका म्हाका आमकां सर्वांक देव दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.